हॅलो फ्रेंड्स, आम्ही तुमच्या खातीर पार्ट टू घेऊन येलेले आसा. तुम्ही जर तर पार्ट वन पळोवना नाल्यार पयलू पार्ट वन पळया आनी मागीरूच पार्ट टू पळयात. अरे वाचल्या रे कोबरा कडल्यान. आयज कोबरान आमकां पांय मोडसर धांवन येयलेलो आसा आनी आतां आमकां इतली भूक लागला की जायना. आतां आमी मातशें फुडें पळयतले आमकां खावपा बी कितें मेळटा जाल्यार. आमकां खूब सोदून एक फुडें कित तरी दिसता. चल रे, चल चल, काड काड काड. कित तरी मेळलेलें आसा. आनी गायज, तुमी पळोवंक शकता आमकां लेस कंपनीचे चिप्स मेळलेले. सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ. फोन येता तुका. हाँ हॅलो माँ, किदें? हाँ येता येता, घरा कडेन येता. गायज, तुमकां खबर आसतले आमकां चिप्स मेळ्ळे. आमी पयलू एक चिप्स देवाक दवरतले, मागीर आमी खातले. चिप्स खाल्लेले आसा आनी आमचे पोट सारके भरलेले आसा. आमी फुडें पळयतले आमकां किदें मेळटा बीन जाय. आनी गायज, तुमी पळोवंक शकता हांगासर उदक भरला. आनी गायज, हांगा पळयात, कोलो मेला. ताका सारको जनावरांनी फोडून काडलेलो आसा. आमकां पळय आसा. कसो लगा मेरा मजाक. आमी ह्या व्हिडिओ हांगासर एंड करता. आनी तुमकां व्हिडियो बरो दिसता लायक करा. आनी जर तुमच्यांनी 100 लायक्स करीत जाल्यार आमी तुमच्या खातीर पार्ट 3 घेवन येतले.